यांचं आता हांव तुमकां दाखयता हितून कितें आहा तें टेंग टेडंग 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 पळय मातशें ती अशें करून फ्रेश थिंगां मेळटाय ती दिताय फ्रेश दिताय ती कान जाय जाल्यार ती वचोन घेवपा जाता अशें करून फ्रेश पोसल्यो ती सुंगटां आनी तेज्या आनी मोठी बी जाताय ती मातशा थोडीशी तितून मोठी नाय अजून जाल नाय ती आनी मोठी जाता ती हेज्यान मोठी जाताय ती सारकी आता हांव तेंचें कितें तरी कोण तुमकां दाखयता करपा जाता तें फ्राय जाल्यार फ्राय करता बरें हांव ती धुयता बरी करून मोठी आहे ती हा तुमको दिसता आसतली बारीक आहे म्हणून बारीक नाही ती मोठी आहे ती हेज्यानी मोठी बी जाताय ती मागीर तुमकां दाखयता हांव कितें करतें हाय फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल कशें आहाय तुमी सगळीं आसात म्हाका तुमी सगळीं बरीं आहाय आनी आमी बी बरीं आहाय आयज मुगे घोव न्हू राशोल गेलोलो थिंग राशोल न्हू हें आहाय माणूस आहाय ते माणूस न्हू आयज तेमी थिंग न्हू चिंगूळ घाताय पोसपा मीन सुंगटां घाताय मागीर ती व्हड जाल म्हणटा मागीर ती दोत्ताय आनी मागीर तेंकां विकताय ती आयज तो थिंग गेलोलो तेणे ती हाडलें हांव तुमकां दाखयतां आनी तेणे न्हू मोबायल व्हरोना नाजाल्यार मोबायल व्हरलो तो तुमकां दाखोवपाचो आतां तो येतेलो घेवन येयला म्हाका सांगिल्लें तेणें आपूण तुमगे घरा गेलो म्हण ते सायडीन येयल्या ते राशोन आनी थिंगसान तो आतां नुस्तें घेवन येयला थिंग नुस्तें सगळें फ्रेश सारकें आनी तूं टेस्टी लागोता थिंगां नुस्त्याक कित्याक आमी धाकलीं आसतना थिंगां नुस्त्या भरपूर खायना आतां आमकां इकतें घेवपा पडटा नुस्त्या सो तेणें आतां तें थिंगसान हाडलां हांव तुमकां दाखयतां तेणें कितें हाडलें सो तेणें सुंगटां हाडलें आनी सुंगटां आमगे एक लायक जालें न्ही गो सुंगटां ओके आनी आतां ती हांव सुंगटाचें कितें तरी करतलें आनी तुमकां दाखयतलें आनी तुमकांय बी जाय न्हू जाल्यार थिंग वोसाय आनी तुमी घे थिंग सारकें फ्रेश मेळटा ती तेन्ना दोन दिताय तुमकां आनी एक पागेल माताय आनी ती पागला सावन दोन फ्रेश दिताय तुका सुंगटां आनी ती खावपा बरी लागताय आनी मागीर हांव चोयता हेंचें कितें कोण दाखयता तुमकां कितें करपाचें आनी मागीर तुमकां मेळटा हेंचोय हांव हाफ सुंगटां काडटां आनी हांव तेंचें एक थोडीशी हितून घालता आनी थोडीशी सुंगटांचें ऊब मारता आनी थोडी सुंगटां आहाय ती हांव फ्राय करतलें बेश्टें सिंपल मसाला लायन एक्चुअली हांवें चिंतलोलें रेचाद मसाला लायन करतलो म्हूण म्हळ्यार रेचाद मसाला लायन कोना बेश्टें कोता पयलीं हांव तें अशें करून साफ करतलें अशें करून काडटा तेंचें हांव क्लीन करतलें अशें करून कित्याक तें फ्रेश आहाय न्हू तेंच स्कॉल येवपा मातशें हें जातलें प्रॉब्लम जातली अशें करून काडटा तें सारकें अशें करून हाफ काडटा आनी शेपरें कोसो अशें करून सोडटलें आनी मागीर हांव मसाला लायन फ्राय कोता आनी फ्राय कोता तेदो हांव तुमकां दाखयतलें आतां ही सगळीं हांव साफ कोता साफ केलें म्हणटगीर हांव तुमकां मेळटा आनी हिंचोय ही हाफ काडल्या हांवें ही हांव तेंकां ऊब मारून करतलें कितें काजरां कोन्नाय ते भाशेन करतलें ती शीर मागीर काडटा तेचो हिंग चीर मारतलें तें मागीर दाखयतलें हिंग चीर मारतलें आनी तेजें हांव शीर काडटलें हिंचें सारकें सुरयेन काडपाचें आनी मागीर ओपन करपाचें आनी तें काडपाचें सगळो चिकोल तें क्लीन करपाचें सारकें आनी हें काडपाचें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां केलें म्हणटकच मुगेलीं जालीं सुंगटां साफ करून सगळीं साफ केल्याय ती आतां हांव तेंकां मीठ लायतलें आनी रेड चिली पावडर लायतलें आनी हिंचोय ही हांवें बेश्टी हें करपा दवरलें बेश्टें ऊब मारून दवरलें आनी हांव तुमकां दाखयतां हेचें न्हू ट्रेड आसता तें ट्रेड न्हू अशें करून काडपाचें तें गेलें तें पाट न्हू हांवें अशें करून सुंगटां केलोलीं
माश काट करपाचो स्लायटली आणि मागीर सुसेगाद व्हरपाचें सुसेगाद येता उडीत म्हणटकच भायसान आपूण येता तूं इजिली येता चड फोर्स मारना काय फोर्स मारल्यार मागीर तुट्टोलें थंय लांबे तें तितूंत येता आणि एक हांवें न्हू व्हिडिओ घायलोलो त्या व्हिडिओचो म्हाका उगडास ना तुमकां दाखोवपाक हेचो सुंगटां ट्रॅप तें काडपाक आज हांवें म्हळ्यार दाखोवया म्हळें कितून काडपा तें कितें एक बायलेन म्हाका कमेंट्स मारलो मागीर ते भितर शीर आसा ती तुवें क्लीन केल ना म्हूण तेका लागून म्हाका स्थित ना त्या व्हिडिओचेर तुमकां दाखोवपाक हांव थोडेशें मीठ घाता आणि हांव घाता चिली पावडर घातलें आणि घाता हळदी पावडर सगळें हांवें एक स्पून घायला हेंचो हें बोन स्पून आसा तें आणि हांवें मिक्स करता सिंपल फ्राय करता हांवें जिंजर गार्लीक बी हांव घालपाना तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालें लिंबूय घालपा जाता तुमी जाय जाल्यार तुमी घालें घालपाना आणि ही सगळीं साफ केलेलीं सुंगटां हांव हितून घालता मिक्स करता आणि तेंकां बरें आतां मॅरिनेट करता मॅरिनेट मागीर तुमकां दाखयता मॅरिनेट करून जालें म्हणटकच मुगेली जालीं सुंगटां मॅरिनेट करून आतां हांव दुसरी सुंगटां हें करता तेंकां हांव मीठ लायता थोडेशें मीठ घाता काश्या थोडेशें घाता चड घालपाना आणि अशें घाता ही मिक्स करता तो मात शिंदा ना कित्याक तेंकां आहाय न्हू ते मिशी आहाय ते तोपताय ते काय जाली रेडी हांव तितून सुंगटां घाता फ्राय करून आनी मागीर हितून सगळीं फ्राय केली म्हणटकच मागीर हांव तुमकां मेळटा तेंचो मुगेली जाली ही सुंगटां फ्राय जाली ही रेडी जाली आतां हांव दुसरी करूंक घाता आनी तुमकां हांव ती दाखयता तिचो हांवें कायल दवरल्या हांव तितून थोडोसो बटर घातलें तेका लागून हांवें थोडें मीठ घायलोलें कित्याक बटर मातशें हार आसत न्हू बटर घातलें बटर मातसो मेल्ट करतलें मेल्ट जालें म्हणटकच हांव तितून घातलें थोडोसो चिली पावडर घातलें ही न्हू काजरां कोत्ताय ती काजरां जायत भाशेन कोत्ताय रेचाद मसाला हांवें मुगे पयलीं व्हिडिओचेर रेचाद मसाला करून दाखयलोलें काजरां कोत्ताय तें आनी एश कोन्न बी कोत्ताय दाखयता हांवें बटरान कोत्ताय हय हळदी घायलो आनी मातशें मिक्स करपाचें हळदी घालून सगळें मेल्ट जावपासून आनी मीठ घायनाका हां कित्याक मीठ हांवें ऑलरेडी न्हू एक लायला सुंगटां लायला आनी हो बटरूय हार आसता सगळें मागीर हार जायत सो थोडेशें मिक्स करून आतां हांव कितें करतलें आतां हांव तुमकां दाखयता कितें करतें आतां हांव ही सुंगटां सारकीं हिंगा घातलें अशें करून जी मांडटलें आख्खी घालपाचें अशें सुंगटां हांवें सगळीं घायलीं आतां मातशें स्लायटली न्हू मिक्स करतलें मातशें आनी हांव आतां कितें करतलें हेजेर न्हू स्लो गॅस करतलें आनी हेजेर हांव हें धांकून दवरतलें आनी तेजेर स्लो स्लो उदक सुट्टलें आपूण सुट्टलें उदक हांव कांयच करपाना एक थाली घेवपाची आनी थाली अशें करून धांपपाची स्लो स्लो धांपपाचें अशें करून आनी हें सुसेगाद जावपाक दिवपाचें आनी हें जालें म्हणटकच हांव तुमकां दाखयता तेंचें हांव ओपन करून दाखयता तुमकां अशें करून उदक सुट्टलें सुसेगाद दवरपाचें गॅसीचेर मागीर तें अशें करून उदक सुट्टलें सारकें आनी मागीर तें आपूण घातलें आतां हें उदक न्हू सगळें न्ही सुकपा जाय ड्राय जावपा जाय मागीर तें ड्राय जालें म्हणटकच मागीर हांव मागीर तुमकां दाखयता मागीर हेंचें मुगेलें जालें प्रॉन्स रेडी बटर घालन आनी हांव तुमकां दाखयता आतां सारकें दाखयता तुमकां दाखयता न्हू अशें करून ती ड्राय जाताय सारकी अशें करून ड्राय करपाची आनी मागीर ती आमी सगळीं खावपाची
आता हेसो न्हू हांवें दोन भाशे करून दाखयलो. पयलीं मुगे व्हिडिओचे हांवें ते रिचार्ज मसाला घालून दाखयलो न्ही, काजरां कोताय ती भाशी. आनी ही बी काजरां बी अशें करून कोताय आनी ही हांवें बटर घालून केलें, बटर घालून दाखयलें. आनी ती पयलीं दाखयलो ती रिचार्ज मसाला घालून. तर अशें करून करपाची आनी खावपा बी बरी लागताय. ट्राय करूया. हेचो मुगेली जाली फ्राय सुंगटां आनी ही काजरां कोताय ते भाशेन बटर घालून केलें हांवें. आनी पयलीं व्हिडिओ हांवें दाखयलो न्ही ती रिचार्ज मसाला घालून आनी ही हांवें बटर घालून दाखयलें. अशें करून घालप करूया आनी चोय ट्राय करूया आनी चोय बरी लागताय खावपा एकदम बरी लागताय. आनी ही फ्राय ही बी बरी लागताय. ही बेश्टी प्लेन फ्राय केलें ही बरी लागताय. ही ट्राय करूया आनी चोय. आतां मुगेली जाली सुंगटां बी फ्राय कोन्न आनी ती काजरां कोताय ते भाशेन कोन्न हांवें दाखयलें तुमकां. आनी आतां हांव वयता न्हावपा आनी न्हावन बी जाल म्हणटकच हांव तुमकां मेळटा. थंयसर न्हावन बी आतां मेळटा तुमकां. आतां हांव तुमकां दाखयता मुगेली सुंगटां आमी खावपा बसलें दाखयता तुमकां. चली एंट्रा अपना ये सोलिता आणि वो अपना ये सोलिता एक साइडी खावपा बसलें आनी एल्सा येल ना एल्सा यो गो तुम बी यो गो आं कितें यो इंचे तुगे प्लेट चोयत तुका पयलीं हा कितले जालें सांग म्हाका आनी मागीर तीन दिता तुका हांव दुसरी येता हा गो केस जाला ओके हा ही हुंयची ती बटरान घालून केला ती नॉर्मल बेश्टी मिरची बी लायन केला ती हो जालें आनी ते आतां तेणें बटरा स्टार्ट केलें ओपन करपाक बटरा बटराचें एल्सा हा गो बस गो बाये कित्याक तुका नागाय बेस्ट जाल्यार तुका जाय म्हणटा मुगो तूं सारकें सोलिता बटराचें जाल गो कितू सोलिता आं बटरा बरें जालें न्हू बरें लागताय चला आतां आमी वयताय आनी हांवूय बी तेंच बारा बसून सुंगटां खाता आनी मागीर आमी तुमकां मेळटाय नेक्स्ट ब्लॉगान आनी आमगे समज ब्लॉग तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें सबस्क्रायब करें गुड नायट